देव बरो दीस दिवन तुमकां हांव सुमेस्तांक फिलिपान थंयसर नातालांक जेजू सशी आपयलो. कित्याक फिलिपान पळयलें जेजू क्रिस्त मेस्सिया सोडवणदार जावन आसा म्हणून ताणें अनुभव केलो आनी थंयसर नातानायलाक तो आपोवणें दिता आनी नातानायल जेजू मुखार वेता आसतना जेजू म्हणटा, हो खरो इस्रायल घाल हाचें थंय कपट ना म्हणटा. वय तवळी सरता हाची कशी तुका वळख? जेजू क्रिस्त हर एकल्यांक वळखता भाव भयणीनो. वय थंयसर किर्तनगार 139 सामान सांगले बरी थंयसर किर्तनांत ते बरयता, म्हाका आवयच्या गर्भांत रुपीत केल्लो तुवेंच जावन आसा. हांव खंय वचून लिपोवन रावूं? हांव खंय आसल्यार तूं म्हाका सोदून काडताय? वय ही उतरां दाविदाची. वय आमकां आवयच्या गर्भांत रुपीत केल्लो देव आम्हा सर्वां विशांत जाणा आसा. आनी थंयसर कपट नासले वरवीं तो थंयसर म्हणटा, नातानायल म्हणटा, हो देवाचो पूत म्हणटा. आज तर देवाक वळखाचें जाल्यार जेजू क्रिस्त सोमी धनी आमचो सोडवणदार म्हणून आमी मानून घेवचें जाल्यार अत्म्याक लागली पिडा ती पाताक आनी मरण आमचें वसाचें जाल्यार आमचे भितर कपट आसूंक नजो. कपटपण आमकां देवा थावन पयस करता. आमी कपटी भायल्यान आमी मागणें करची बरीं मनशां म्हूण आमी दाखयता, पूण भितर आमचें थंय कपट आसा जाल्यार खंडीत देवाची वळख धरूंक आमकां जायना. बगर आमी देवा थंय येताना देवाची वळख जायची जाल्यार आमी कपट नासतना थंयसर कितेंच लिपय नासतना आमी आसा तशें देवा थंय येताना देवाक कळीत आसा हांव आनी तूं कोण म्हणून. आनी तो आमचें काळीज जाणा आसा. अंतस्करणांत कितें जावन आसा तें सगळें बाप जाणा आसा. आनी अंतस्करण पळोवन सो देव ताका प्रतिफळ दिता, सारको प्रतिफळ दिता. नातानायलाच्या काळजांत एक आशा आयली मेस्सियाक पळयचें आनी ताचें तें कपट नासलें. अंजुराच्या रुखा मुळी तो बसून आसतना देवान ताका पळयलो म्हळ्यार एका घडये देव आमच्या काळजाचे अत्रेक पळोवन आसा आनी ताका फावो ती जबाब मेळ्ळी. देवाचो पूत म्हणून म्हणूंक वळख ताका धरूंक साध्य जालें. आनी थंयसर वर्ती तूं आनीकी सत तूं पळयतलें, तूं म्हाका हांवें तुका पळयलो म्हणून सांगलें वळवीं तूं सत मानताय न्ही. हाच्या वर्ती घडितां तूं पळयतलें म्हूण सांगता. सर्ग उक्तो जाल्लो देवदूत देंवचे सडचे तूं पळयतलें म्हळ्यार हांगासर कितें म्हणटा म्हळ्यार आमकां केदाळा कपट ना आमचे भितर कितें कपट. वय आमी पातकी म्हणून वळखत आसतना कपटी जायनासतना आमी व्हडली मागणी करची म्हणून दाखयनासतना बगर आमी पातकी म्हणून वळखत आसतना आमचे भितर आसचें मेळेपण देव पळयता म्हणून वळखत आसतना आमकां जेजू क्रिस्ताची वळख जाता, ताच्या संबंधाक येवंक जाता. मात्र न्ही थंयसर आमकां ते सर्ग अनुभव करूंक जाता. सर्गीचो संतोष समाधान व्हड संतोष जॉय आमकां अनुभव करूंक जाता म्हणून हांगासर आमकां सांगून दिता. वय भाव भयणीनो, तर देवा मुखार येताना आमी कपटीपण आमी पयस करया. कित्याक देवाक आमच्या विशयान हर एक कळीत आसा. आमी खंयचेय लिपोवचें नाका म्हळ्यार तोंडान उक्तें सांगचें न्ही, बगर आमी आसा तशें ताचे लागीं येवया. आमेन.